मडगांव पोलिसांनी काल उसरा राती केल्ल्या एका कारवाये भितर तामिळनाडूच्या अरुण प्रसाद गणेशन या 30 वर्साच्या युवकाक अटक केली। ही जी कारवाय आसा ती ओल्ड स्टेशन रोड दामोदर लॉजाच्या फाटल्यान जाली आणि ह्या कारवाये भितर ही कारवाय जवळ जवळ एकाक स्टार्ट जाल्ली ती 3:30 सुमार काबार जाली आणि हातूंत भितर अरुण प्रसाद गणेशना कडल्यान 1 किल 60 ग्राम सुमार गांजा मेळ्ळो, जाची इंटरनॅशनल मार्केटाक 1,09,600 रुपया किंमत आसा। आनीक ही कारवाय बरे वेळ चल्ली। ताजे नंतर मडगांव पुलिसांनी ताका पुलीस स्टेशनार हाडलो आणि आज सकाळी तपास जो सगळो पंचनामा बी करून आज सकाळी 8 सुमार ताका अटक केल्ली आसा। आता मडगांव पुलीस ताका कोर्टा मुखार प्रोड्यूस करतले रिमांडा खातीर। ही जी कारवाय आसा मडगांव पुलिसांनी ती NDPS एक्टा अंडर केल्ली आसा आनीक ताज्या कुटुंबियांकय ह्या अटकेची माहिती दिल्ली आसा। सर्वोच्च न्यायालयाचे सगळे गायडलायन्स आसा ते फॉलो करून ही कारवाय केल्ली आसा अशी माहिती आमकां मडगांव पुलिसां कडल्यान मेळ्ळ्या। मडगांव पुलीस आता सद्याक ताजो तपास करतात, तो म्हणजे हो अंमली पदार्थ ताचे कडेन आयलो खंयच्यान आनीक जावं हो कोणाक दिवपाक आयिल्लो हाजोय तपास मडगांव पुलीस करतात। गोमंतक TV खातीर मडगांवच्यान हांव गौरंग प्रभू वळकानेकार।